लायट जाल्यार पण हावसान येणार की? प्रश्न हो करपाचो हे हे सगळें लिपोवन दवरूं शकता 39 एच्या नांवान. स्पीकर सर, अशें 39 A चे कितें जाय तेका RTI घालून घेवं. सगळें सुचाक काय हरकत? हे करता. RTI घालप आणि रुलींग जाय. घेतले राजा. काल स्पीकर सर रुलींग जाय. मंत्री म्हणटा, RTI घाला की हांगा क्लियर कट सांगता स्पीकर सर, प्लीज आयकून घ्या. ऐका सर. टीसीपी बोर्डाचे इन्फॉर्मेशन मागता, तितून 39 ए कशी येयली? मिनिस्टरान आन्सर दिवचो. सर. पयलें तेका हात बी पांय बी पसरू नाका म्हूण सांग. हांव बी तशें उलोवंक शकता, पण तेका कितें विचारूंक जाय तेका सारकें simple question, कितें विचारूं दी. Simple, अंकूश simple जाल्यार question तेच्या आसा. भायर केन्ना वचून TCP करून board- कितें करता ते हावसा भायर. सर, टीसीपी बोर्ड जेन्ना म्हणटा, टीसीपी बोर्डाचे आमी इन्फॉर्मेशन मागता, कोण मेंबर आसा टीसीपी बोर्डान, क्रायटेरिया कितें आसा, कितें पास केला टीसीपी बोर्डान, तेन्ना आमी जेन्ना सांगता तेन्ना 39 एचो जो क्लॉज आसा आनी सेक्शन हे रूल लायता, कोट करता सबज्युडिस मॅटर म्हणून, हे कशें जावपाक शकता? एव्हरी टाइम इन्फॉर्मेशन अशें ना करप. ना ना, स्पीकर. एव्हरी डे इन्फॉर्मेशन हें करप हो. एक नाही, मंत्र्यान सांगणे सबज्युडायस असल्यामुळे, सबज्युडायस असल्या. विरेश बाब, जागा बस. विरेश बोरकर. सभागृहाचे कामकाज 10 मिनिटां स्थगीत करता.